वेस्ट गार्बेज जे आसा न्ही ते नालान घालतात आनी ताका लागून सकयल नालाचे ब्लॉक जाता आनी ते एज अ रिजल्ट उदक सगळें वयर सरता। म्हापसा नगरपालिकेचे 2 मजूर माती व्हरून शांतीनगर खोल्ले हांगासर व्हाळांत घालताले म्हूण लोकांचो आरोप। माहिती मेळिल्ले प्रमाण शांतीनगर खोल्ले वाठारांत आशिल्ल्या व्हाळांत माती घालतना 2 नगरपालिकेचे मजूर लोकांक सांपडले। त्याच प्रमाण त्या व्हाळांत डोमेस्टीक वेस्ट, प्लास्टीक बॅग्स, कपडे, चपलां, फुलां, नाल्ल अशे सगळ्यो वस्तू उडयल्ल्याचे लोकांच्या नजरेक आयले। त्या सगळ्याक लागून व्हाळ ब्लॉक जाता आणि उदक भरून भायर व्हांवता, जाका लागून ह्या वाठारांत पुराची स्थिती निर्माण जाता म्हूण लोक उलयतात। मजगती ही माती ते मजूर व्हरून थंय कित्याक उडयताले हें अजून स्पश्ट जावना। हांव शांतीनगर आसा, स्वर्गाहून सुंदर अशें नांव शांतीनगर। ह्या जाग्याचेर आदीं हांगा बोकडां चलतालीं, गोरवां चलतालीं, तेन्ना चोरोंक येतालीं वयर, तेन्ना हांगा आमी ल्हान आसतना येताले। तेन्ना एक घर नासलें, 2 आसलीं, करता करता फ्रांसीस डिसोजाच्या आशिर्वादान हांगा असंख्य घरां जालीं। पूण फ्रांसीस डिसोजान तांकां वोट जे आसा न्ही, वोटाचो अधिकार दिलो तांकां करून, आनी हांगा म्हणटा ते डिवेलॉपमेंट जे आसा तांकां वेस्ट तेंचे मटेरियल जे आसता, बाथरुमाचें उदक आसता आनी तेंचे डस्टबीन बी आसा न्हू, तांकां ते बांदून दिवंक ना। हेजो रिजल्ट कितें जाला, हांगा जो कावन्सिलर जो आसा हांगालो तेणी लक्ष घालपाक जाय। तेजो आमदार सांगता वयरसून खंय लोक, खंय कोण लोक तेजे मतदार म्हणना तो लोक म्हणटा तो कितें करता, वेस्ट गार्बेज जे आसा न्ही ते नालान घालतात आनी ताका लागून सकयल नालाचे ब्लॉक जाता आनी ते एज अ रिजल्ट उदक सगळें वयर सरता। तो वोटर म्हणिना, वोटरांक तो हांगा एक ते प्रोविजन करपाक जाय, हांगा डस्टबीन पळोवपाक जाय, हांगा जे नाला जे आसा न्हू ओपन आसा, हांगा गटरां जी आहा ती ओपन आसा। हांगा जर पळयत जाल्यार हांगासून ल्हान भुरगीं खेळटात, ल्हान भुरगीं खेळटा खेळटा किंवा ल्हान भुरगे सायकल चलयता आसतना स्पीड जावन सकयल पडूंक शकता आनी 100% मरूंक शकता। हांगाली जे वेस्ट मटेरियल जे आसा, टॉयलेटाचे उदक जे आसा, तेंचे मुतारी जी आसा न्हू ओपन हांगा गटराक सोडलेली आसा आनी हे ते नालाक जॉयन केलेले आसा। आमचो नाला जो आसलो न्हू खोर्लेकारांचो असो नासलो। आमी डेली सांगता हे सरकाराक, आमी गणपतीचें विसर्जन जे आसा न्हू तारीखेडे करता। हे मातशें म्हापशेच्या आमदारान आनी हांगाले नगरसेवकान जे निवडून दिल्लेले तारीखेडे थंयसर एकठांय जाता आनी त्या उदकान आमी जो आमदार निवडून दिल्लो आसा न्हू तो म्हणटा कितें भितरले सगळे वेस्ट गार्बेज जे आहा ते नालाक येता म्हणून। मिस्टेक कोणाची आहा हितून, जो आमदार जो एसेंब्लीन जो बसलेलो आसा तो म्हापसा शहरा बद्दल कांयच उलयना। दुसरो जो कोण उलोवंक जर गेलो जाल्यार ताका तूं ओगी राव म्हणटा, तुका 5 मिनटां दिल्या म्हणटा, तुका 7 मिनटां दिल्या म्हणटा। पूण जे प्रश्न म्हापशेकारांचे वयर कोण काडून करता हेजो रिजल्ट कितें जाता, हो रिजल्ट ही आतां हांगा कोण तरी कितें करता, पावसान माती एकठांय जाल्या उपरांत ती हांगा हाडून तेणी उडयली, कोणी सांगलें म्हाका खबर ना। पूण अशें जर प्रत्येक नागरिकान आपूण जबाबदारी घेतली अशें करूंक फावना म्हणून मेंबर जे आसा न्ही हे चेंज जावपाक जाय। हे आमदाराच्या हितून कोणाकूच काय पडलेलें ना, आमदार ताका निवडून हाडटा, अरे आमकां मातशें मतां मारा, आदले दिसा ते कितें XYZ कितें करतात, पार्टी जाले ते लोक मतां मारता, रिजल्ट कितें जाता आमकां सकयल भोगचें पडटा। आमी जवळ जवळ 200-300 वर्सां जालीं ह्या एरियेन रावता, 4 का 5 घरां आसलीं खोर्लेन म्हणटा ती हे एरियेन, तेन्नाच्यान रावता। अशें केन्ना पळोवंक नासलें आनी असलो आमदार केन्ना पळोवंक नासलो। एकूच आमदार असो आसा म्हापशेचो की तेणीन आयज हे लोकांक सांगपाक जाय न्हू, हे लोकांक कळना जाल्यार आमी मागता अशें जावंक फावना म्हणून। सगळे भोगता कोण खबर आहा, आमी सगळे भोगतात। हे जे आसा न्हू ओरिजिनली जे खोर्लेकार जे आहा म्हापशान जे ओरिजिनल म्हापशेकार जे आसा तांकां हो प्रॉब्लम फेस करचो पडटा। हांव मागता की भारत आमच्या गोंयच्या सरकारा कडेन आमकां म्हणटा तो बदल दिसता म्हणटा न्ही प्रमोद सावंत, भिवपाची गरज ना म्हणटा न्हू, तर हे तांकां खुली सूट दिता म्हणटा तो आमदाराक तो भिवपाची गरज ना म्हणटा आनी लोकांक म्हणटा तूं भिवपाची गरज ना, ते कित्याक लागून भितर उडोवचें ना। म्हणून म्हाका हे सरकाराचो बदल कितें दिसता की सरकार कितें करता हो असो बदल हाडटा आनी आपणाक म्हणटा तो 10,000 खर्च आसा न्हू तो 2 लाख खर्च करपाक तुमी दियात आनी वयले कितें आमी खावया। म्हणून हो सरकाराचो बदल भिवपाची गरज ना म्हणटा तो आमकां हो बदल दिसता। आता तुम्ही पाहू शकता जे आमचे म्हापसा नगरपालिकेचे लेबर आहात पळय आनी सुपरवायझर येयल्लो तेंच्यांनी हांगा माती उडोवन गेलात ते आनी आयजूच सकाळी न्हू आमचे उसापकर जंक्शन आहा पळय
थंय सगळे दर्यो असो भरलेलो, सगळे उदीक भरलेले, लोकांच्या घरांनी गेले उदीक, लोकांच्या दारान सगळे लोकांची कपडा भिजली, लोकांचे आनी कितें डॉक्युमेंट्स आसलेले ते सगळे भिजलेले आहा. हेजेर आतां नगरपालिकेचे जे कामगार आसा ते परत इथून देंवतले आनी माती काडटले. हे पळोवंक शकतात हे कशें जाल्लेले आसा. हे सिस्टमॅटीक करून घेवंक जाता नगरपालिके कडेन आनी हेज्या कडेन आमचो कावन्सिलर आहा पळय तेणी न्हय आनी चेअरपर्सन आहा तिणी न्हय एक वॉर्डान लक्ष घालूंक जाय आनी हे करून घेवंक जाय. हेजेर लक्ष घालिनात. माती आतां ही कशी काडटली, देंवतले ते लेबर इथून देवंक जायना. इथून पळोवंक शकता ते लेबर ते मनीसूच ते कळ्ळें न्हू, ते काम करतात. हे पळोवंक जाय ही परिस्थिती. भुरगो जर धाकटो हांगा पडत न्हू डायरेक्ट कितेंय जावं शकता जिवाकडे, अशी परिस्थिती आहा वॉर्ड नंबर 15. सितीश आमी पळयता की आयजूच सकाळी परत एकदा फ्लड जाले. ह्यो अशाच कृत्येक लागून परत फ्लड जाले काय कितें अशें म्हण दिसण्यात येता? हय, हे अशाच कृतीक लागून कित्याक लागून हांगा आतां माती उडयलेली आहा. हांगा पळोवंक गेले जाल्यार डस्टबीन ना, डस्टबीन दवरूंक ना. गार्बेज पळोवंक शकता तुमी हांगा उडयलेली आसा. ते आतां कितें करतले, गार्बेज एका कुशीक काडून दवरतलेत न्हू. ते आतां डोर टू डोर येतात ते पळय आमच्या थोड्या वाठारान न्हू डबे आसा त्या डब्यान उडयता. सुको कचरो सेपरेट, वोलो कचरो सेपरेट. तशें हांगा डस्टबिनाच दिसना. हांगा एकूय डस्टबीन ना. तशें ते लोक कितें करतले, काडटले आनी सायटीक दवरतलेत न्हू. इतको कचरो कितें डायरेक्ट तूं कितें घरान दवरूं शकना. एक ती गार्बेज न्हू, ती कचरो वास मारता कचऱ्याक. सुको कचरो सेपरेट आनी वोलो कचरो सेपरेट तेजो वास मारता. तेज्या खातीर ते बाबडे काडटा आनी कुशीक दवरता. तेज्या खातीर डस्टबीन जाय आसलेले. ते डस्टबीन हांगा ना. तेज्या खातीर हे न्हू सगळो कचरो आहा पळय तो व्हाळान उडयलेलो वयता आनी तेज्या खातीर ते सगळे ब्लॉक जाता. आनी उसापकर जंक्शन आहा पळय आमचें थंय सगळे उदीक ब्लॉक जाल्लेले आसता आनी लोकांक खूब त्रास जाता. सगळ्या लोकांक खंयचे अंजुनाचे येतात, म्हापशाचे येतात, तो जंक्शन बीन गाडयो येतात वयतात, लोकांच्यो गाडयो बंद पडटात, लोक पडून मरतात, लोकांची भेणां मोडलेली आसात. तितून एका प्रॉब्लमाक लागून 1000 प्रॉब्लेम जातात. हे नगरपालिकेन आनी आमदारान हेजेर विचार करूंक जाय आनी नगरसेवकान हांगा येवन हे पळोवंक जाय.